प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फ्लोरा रॉड्रिगीस. हांव आसनोरासान येयल्या आनी म्हजी तिसरी पावट. आनी म्हाजे दोळ्यांचे खूब प्रॉब्लेम आहले. म्हाजे दोळे एकदम जोवताले आनी डॉक्टरान म्हाका सांगलेलें की तुका ऑपरेशन करचें पडटलें, पूण दोनी हांगा दोळ्यांक बुराक करून. आनी म्हाका खूब बेजार जाल्ली. म्हाजें रातचें दिसोना आहलें सारकें. आनी मागीर हांव भायर सोल्लीं, वतान बसून म्हाका जायना आहलें. एक दीस हांवें ब्रदराक फोन केलो, ब्रदर फोन उखलूंक ना. ब्रदराच्या चेडवान मागीर 10 मिनटान फोन उखल्लो. ब्रदराच्या चेडवान सांगलें आपूण ब्रदराक सांगता म्हणून. आनी हांव विश्वासान त्याचो विश्वास दवरलो. ब्रदरान म्हजें मागणें केलें आनी हांव सदांच 3 वरांचेर मागणें आयकतां. आनी एक दीस ब्रदरान 3 वरांच्या मागण्यान म्हाका दोळ्यांचें म्हजें सांगलें की एक बायल बसल्या मागणें आयकता कोण घेवन, तेजे दोळ्यांक हात लायलो म्हणून. आनी हांव विश्वासान हांवें पावडतान म्हजे दोळे बरे जाले. डॉक्टरागेर गेली. डॉक्टरान म्हणलें तुका कांय जावंक ना, तुजे दोळे एकदम बरे जाले म्हणून.